फोन करून आपोवचें पडटा आमकां हे आनी थंय रावात गाडी हाडाया उदक बोलना गाडी सोडनाका म्हूण 3दां फोन करतकीर तिसरीदां फोन करतकीर पुलीस येतात हें करा म्हूण कितें फाल्यां जावपाक जायना म्हूण आमी हें बोर घेता ना आमकां घरा कडेन बसल्यार आमकां व्हडलें टेंशन ना पूण कितें घडपाक जायना असो पयलीं बुडून मेलो सीएमा खबर आहा काज जाल्लो आसा बुडून मेल्लो एकटो काडलो सुद्दां आमगे भुरग्यांनी कोणाकच कांयच पडून गेलो ना तेन्ना हाजेर लक्ष दिवचें आनी कितें जाल्यार उपाय करचो अशें आमगे गांवच्या लोकांक एक मागणी आसा न्हंयत पयलां आतां नाल्ल येता लांकडां येता सगळीं येतात पयलीं इतलें येतालें आतां सगळें प्लास्टीक पयलीं मरे तुमी कितलें येलें तें लोकांक पयलीं दिसना लोकांनी जर हें उडयलें जाल्यार कांय जायनाशिल्लें अशें करून पोल्यूशन जावप तेन्ना लोकांनी हाजेर विचार करचो की बाबा आपली न्हंयत उदकां कांय उडोवची न्ही म्हणून हें उदकां उडयलें तें आज कशें वयर जालें तें कळ्ळें लोकांक दिश्टी पडलें म्हणून सगळें हरशीं निवळ करपाक नाका जातली पंचायतीक तेन्ना हांव म्हणजे तुमचे मार्फत लोकांक एक रिक्वेस्ट आसा की हाजे फुडें न्हंयत म्हणटा तें प्लास्टीक आनी बाटली बिटली कांय उडोवची न्ही त्यो तांणी खंयी जाल्यार आपली स्टँडर्ड करची. Video journalist Gaurang Prabhu from Margaon for HCN.